काल तूं जाणा आसतलो, फिशर फोक्स ते सगळीं नुस्तीं त्या बाजारान ती येयली आमचे कडेन आनी तेंची डिमांड आसलो की होलसेल नुस्तीं ते तेंची बंद करची म्हणून. ती ती इल्लिगल, ती खरें इल्लिगल ती ते इंकताय ते. पूण तांकां हांवें कालसून इन्स्ट्रक्शन दिलां, आमचे एएमआय आनी आमचो सीओ चीफ ऑफिसरान सगळें इन्स्ट्रक्शन दिलां की ती बंद करची म्हणून. आमी कालसून बंद केलें, आयजूय बंद बंद आहाय. तुमी गेले आसतले, चोयले आसतले, आयजूय ती बंद आहाय की हांवें हेजे मुखार इल्लिगलिटी ही आमी टॉलरेट करपा ना, म्युनिसिपालिटी आमची टॉलरेट करपा ना. आनी दुसरें म्हणल्यार तो काल क्रिस्तोदीन एक बायट उलयला तुमचे मिडियाचेर, म्हाका व्हिडियो I हांवें मागीर चोयलो. तो तेणें सांगलां की तेंची इल्लिगलिटी करताय आनी तेंची बोल्सां भरताय म्हणून. आमचे म्युनिसिपालिटीन एएमआय आमचें बरें काम करताय, चीफ ऑफिसर बरें काम करता. हें हांव तुमी चोयलां आसतलें. आतां इल्ली आमी सगळें आतां बंद केलां. हें हो तो कितें उलयला तो रॉंग उलयला, ते जिबे आडना, ते कितेंय उलयता तें सारकें न्ही. तेणें म्हाका उलयलें तें बरें वायट दिसलें की हय, हेणें आमचें एलिगेशन केलें तें. चीफ ऑफिसरूय म्हणटालो हें कितें काय म्हूण एलिगेशन, हें सारकें न्ही. आमी आतां इलिगलिटी टॉलरेट करपा ना, हें म्हणजे फायनल. इलिगलिटी कितें आहा तें आमी टॉलरेट करपा ना. आनी एन्क्रोचमेंटूय आमी तुमी चोयलां, मांगरा मांगरा आमी काडलेलें आसा सगळें. एन्क्रोचमेंट आमी आमी ड्रायव्हूय चालू आहा आमचो, सगळें तितून आमी ड्रायव्ह चालू आहा आनी मार्केट आमी बरें केलेलें आहा. हेज फुडें हें टॉयलेट आमी उलयलें तें म्हाका लायक जालें ना.